नमस्कार तुमका सर्वांक म्हज्या चॅनलाक हांव कविता आज तुमका नेवऱ्यो करच्यो रीत हांव दाखोवन आसा। एकदम क्रिस्पी आनी क्रंची भायल्या सायडीन तशेंच फिलिंग बरें आसचे बरी तशेंच फ्राय करतना एकदम फुलच्यो बरी नेवऱ्यो ह्यो स्टेप बाय स्टेप हांव तुमका दाखोवन आसा। तर सुरू करया आयची रेसिपी। पहिले आमी पीठ मळया। एका उतळ आयदनांत 2 कपभर मैदा घालून नेवऱ्यो करतना क्रिस्पी जमच्या खातीर कलदें कपभर रवा ह्यो हांवें फायन रवा यूज केला। तशेंच कलदें टीस्पून भर मीठ घालून ह्या पिठान बरें करून मिक्स करचें। आता ह्या पिठा वट्यो 3 टेबलस्पून भर मेल्ट केल्लें तूप घालून बरें करून मिक्स करचें। तूप बरें करून पिठा वट्टो मिक्स करतना पिठाचे टेक्स्चर ब्रेड क्रम्सा बरी यायचे हांव तुमकां दाखयता। हातांत मुठयेंत पीठ येवचें तितले म्हणसर बरें करून मिक्स करचें। हें पयलें प्रोसेस जाल्ले कुडले इल्लेशें उब उदकान येवन पीठ मळूंक सुरू करचें। पयल्यांत पुरा उदक घाली नाकात, इल्लेशें मापान घालून पीठ बरें करून पुरीत ह्या चपातीक आमी पीठ कशें मळटा तितलें स्मूथ आनी फायन टेक्स्चर येता म्हणसर आमकां पीठ मळूंक आसा। 5 ते 8 या 8 ते 10 मिनिटां भितर पीठ मळचें आनी पिठाक धांपून सायडीन दवरचें। ते दळमसर आमी फिलिंग करचें, नेवऱ्याच्या भितर घालचें। हांगा हांवें कलदें कपभर तीळ कणयोन भाजून आसा लो उजार। तीळ भाजतना ध्यान दिवचें, तीळ करपानातले बरे जस्ट एक कलर इल्लोसो चेंज जाता म्हणसर तीळ भाजचें आनी भाजल्या उपरांत एका गुंड आयदनांत काडून सायडीन दवरचें। आता त्याच कायलेर 2 कपभर स्क्रेप केल्लो नारळ घालचो। हांगा हांवें एकदम फ्रेश न्ही या ड्राय नारळी न्ही, मीडियम ड्राय नारळ हांवें यूज केला। तुमकां जाय तर फ्रेश नारळी हांगा यूज करूं येता, पूण भाजतना नारळ जीव आसू नजो एकदम क्रिस्पी जाता म्हणसर बरो करून भाजचें। हांगा तुमी पळयत नारळाचो कलर चेंज जावन आयला। ह्या वेळार नारळ आमचो एकदम क्रिस्पी जावन तयार जाला। ह्यो नारळ आता सेम तीळ घाल्ल्या आयदनांत ट्रान्सफर करचे। आता त्याच कायलेंत 1 कपभर बारीक रवो म्हळ्यार फायन रवा काडूनचो आनी बरें करून भाजचो। हांगा ही प्रोसेस हांवें पयले नारळ भाजला मागीर रवो भाजला। द रिजन बिहायंड इट, नारळ भाजतना ताची तेलसाण सुट्टा आनी त्याच तेलसाणेंत आमकां रवो भाजूंक जाता, नातल्यार रवो बेगीनच करपाता। बारीक उजार म्हळ्यार लो फ्लेमार 5 मिनिटां भर रवो बरो करून भाजचो। रवो भाजून जातना तुमकां हातांत आपोडतना टेक्स्चर कळटा, एकदम पिठो पिठो जाता। ती दळमसर ह्यो रवो भाजूंक आसा आनी ट्रान्सफर करचें। सेम नारळ घाल्ल्या आयदनांत ह्यो घालून दवरचो। हांवें कलदें कपभर ब्रोकन कॅश्यूज काजू तुकडा काडून गेल्यात, ह्यो बऱ्यो करून इल्लेशें मिडियम उजार फ्राय करचें। फ्राय करून जाल्या उपरांत ह्यो पिठो करच्यो, मिक्सरान ना हातांत तें धडवचें आसता न्ही तातूंत पिठो करचो आनी ह्या मिश्रणान घालचें। तशेंच सांगाता कलदें कपभर किशमिश्यो तोय घालच्यो आनी एक बरें मिक्स करचें। साखरेचो पिठो ह्या वेळार घालूंक ना, कित्याक म्हळ्यार रवो उन आसा। रवो उन आसतना साखरे पिठो घाल्यार ते गिटे जातात। त्या देखून हे मिक्सर बरें करून मिक्स जाल्या उपरांत
नियरली 25 मिनिट्स मनी थंड जावंक सोडीचे. या कशी तुमका थंड जाल्या कुडले मिक्सचर त्या उपरांत आका साखरेचो पावडर घालचो. मोस्टली शॉपात हांव हाडिल्ले नेवऱ्याचे भितरले स्टफिंग एका सायडीन वंद आयिल्ले बरी असतात या गिटे जावन असतात. दॅट्स बिकॉज रवा आणि शुगर एकतपटी मिक्स केल्ल्यान. हांगा तुम्ही हे अवॉइड करा. 20 मिनिटां हे मिश्रण निवल्या उपरांत हांव हांगा 1 कपर साखरेचो पावडर शुगर पावडर घालून मिक्स करता. इन केस तुमकां चड गोड जाय जाल्यार तुम्ही 1 कलदे कप्पर चड साखर घालून हे मिक्स करवेत. तशेंच सांगाता 1 टीस्पून भर कार्डमम पावडर एळ्याचो पावडर घालून हांगा एक बरें मिक्स दिवचें. आमगेर साखर इल्लीशी उणें डायबिटीज पिडे दरम्यान त्या दुखून हांवें हांगा साखर उणें गेल्यात. पूण हे हळट माप तुमकां कशें जाय तें तशें तुमी मिक्स करवेत. साखरेचो पावडर घालून मिक्स जाल्या उपरांत हे आमचे फिलिंग तयार जाला. हे आमी आतां सायडीन दवरचे. आतां आमी पीठ मोल्ड दवरले परतून एक फावटी मोल्डचे. एकदम सॉफ्ट आणि तयार जाला पुरी करच्या खातीर. पुरी करतना आमी कितले ल्हान गुळे करतात तितलेच ल्हान गुळे करून पिठाचे हांवें हांगा एकच पटी पुरा गुळे करून दवरल्यात. तशेंच कितले जाय तितले गुळे करचे. मागीर तें पीठ धांकून दवरचें. आतां आमी नेवऱ्यो करच्या खातीर पुरी लाटच्यो. पुरी लाटतना एकदम पातळ कितलें करताय तितलें बरें. कित्याक म्हळ्यार पुरी नेवऱ्यो भाजतना पुरी एकदम चपाती पातळ असल्यार एकी भाजतात. त्या देखून हांगा हांवें एकदम पातळ करून दवरल्यात. हांगा हांवें नेवऱ्यो करच्यो मोल्ड काडून गेला. ह्यो नेवऱ्यो करच्यो मोल्ड प्लास्टिकांनी मेळटात या स्टीलान ती मेळटात. हांवें हांगा स्टीलाचो उपयोग केला. ह्यो मोदे अशेंत दाखयल्ल्या प्रकार तशेंत तुमी फॉलो करा. ही चपाती वयल्यान घालचे आणि ताचे वयर 1 कुलेरभर स्टफिंग घालचे. चपातीच्या देगेन इल्लेशे उदकान बोटांनी इल्लेशें उदक रावंड करचें. कशें व्हिडिओन दाखयलां तशें फॉलो करा. पयले फावटी करतात जाल्यार मागीर हे मोल्ड धमचें. उदक सरयल्यान आमी सील करतना या हे मोल्ड क्लोज करतना एकदम टाईट बसता. आता कशें दाखयलां इल्लेशें प्रेस करा. मागीर हे एक्स्ट्रा उरिल्लें पीठ सायडींतल्यान काडा आनी ओपन करात. हांगा आमची नेवऱ्यो रेडी जाल्यात. भाजी नासतना भाजच्या खातीर तयार जाल्यात. अशेंत उरल्योय पुरीच्या भितर फिल्लिंग घालचे आनी अशेंत नेवऱ्यो करून तयार करून रेडी दवरचे. ह्यो व्हिडिओ अपलोड करूंक म्हाका इल्लेशी लेट जालो. कोणी येदोळ मुसर नेवऱ्यो करून नासल्यार दया करून ही रेसिपी फॉलो करा आनी नेवऱ्यो करा. आनी कोणी येदोळ करून जाल्यार हे रेसिपी सेव करून दवरा. येवच्या वर्सा खातीर हे रेसिपी फॉलो करून नेवऱ्यो करा. हांगा हांवें फर्स्ट बॅच फ्राय करच्या खातीर नेवऱ्यो तयार करून दवरल्यात. एक लास्ट नेवऱ्यो तुमकां दाखयता. चपाती मोल्डा वयल्यान घालच्यो आनी 1 स्पून भर फिल्लिंग घालचें. तशेंच देगांनी उदकांत रावंड एक लागोवचें उदक लागोवचें. कित्याक म्हळ्यार सील करतना इजी जाता. तशेंच उदक लागल्या उपरांत मोल्ड बंद करचें. टायट प्रेस करचें. मागीर मोल्ड ओपन करचें. एक्स्ट्रा पीठ आसलें तें काडचें. हांगा नेवरी तयार जाल्यात भाजच्या खातीर. इन केस करून दवरिल्ल्या नेवऱ्याचे सील ओपन जाल्यार उदकांत इल्लेशें प्रेस करचें आनी सील टायट करचें. आतां आमी नेवऱ्यो भाजूंक तेल दवरला. इन तेल लो उजार दवरलें हांवें. नेवऱ्यो घालतना उजो उणो आसूनंत नेवऱ्यो घाला. सळसळ्या तेलांत या हाय फ्लेमाच्या उज्यांत नेवऱ्यो घालूंक वचनाकात. इमिडिएटली नेवऱ्योचे आउटर कवर करपाता. अशे नेवऱ्यो घालून इल्लेशे स्पूनान ताचे वयल्यान तेल इल्लें उसपिया. अशें जाल्ल्यान एकदम फुलोन आसता. तुमकां व्हिडिओर दिसता जावं पुरो हांगा हांवें केल्ल्यो नेवऱ्यो एकदम फुल्ल्यात. जस्ट बिकॉज ऑफ वयल्यान इल्लें तेल घाल्यार. पुरी कशी आमी भाजतना वयल्यान आमी तेल घालता तशें इल्लेशें घाला. एक
4 to 5 मिनिट्सा भितर लो उज्यांत तुम्ही पयलें घालतना अशें भाजयत मागीरचें जाल्यार फटाफट जाता. फर्स्ट घालतना इल्लोसो टायम लागता भाजूंक. अशें भाजून काडचें आनी ड्रेन करूंक दवरचें. हांगा आमच्यो पुरी भाजून तयार जाल्यात, सॉरी नेवऱ्यो भाजून तयार जाल्यात. ह्यो काडच्यो आनी सायडीन दवरच्यो. अशेंत उरल्यो करून दवरल्यो नेवऱ्यो भाजून काडच्यो. ह्यो नेवऱ्यो भाजून जाल्ल्या कुडले खावंक एकदम क्रिस्पी. तशेंच ह्यो नेवऱ्यो फुलोवन रावल्यात, चप्पट जावनात. त्या देखून ही रेसिपी फॉलो करतना हांवें सांगिल्लें इन्स्ट्रक्शन तिके फॉलो करा. मागीर ही भाजूंक करा. भाजतना उडास दवरा, उजो उणें दवरन पुरी घाला आनी वयल्यान अशें तेल घाला. आतां तुमकां दिसता पळय कितल्यो सुबीत करून नेवऱ्यो फुलतात. तशेंत करून नेक्स्ट अशें टर्न करचें. मागीर 2-3 मिनिटां उपरांत ही आमचे सेकंड लॉट घालतना हांवें अशें जालां. 2-3 मिनिटांनी नेवऱ्यो भाजून तयार जातात. पीठ चपाती करतना दाट करिनाकात, भाजूंक कश जाता. इनफॅक्ट खातना ते बराबरी जाता. त्या देखून क्रिस्पी जाय तर पातळ चपाती करा आनी नेवऱ्यो भाजून काडा. बरो आसता. आयची रेसिपी तुमकां पसंद आयली म्हणून. पसंद आयली तर प्लीज एक लायक बटनाक क्लिक करा. तशेंच तुमच्या फ्रेंड्सांक, मोगाच्यांक आनी इश्टामंत्राक ही म्हजी रेसिपी फॉरवर्ड करा आनी शेअर करा. हांगा हांवें पुरा नेवऱ्यो भाजून तयार करून दवरल्यात. ह्यो नेवऱ्यो अशें कशें हांव तुमकां दाखयता पळय, हे हालयतानासाने ताचे फिलिंग आमकां आयकता आवाज. एकच सायडीन येवन धांवन या रावना, एकदम स्प्रेड जावन आसा. बेस्ट जाल्यात. तशेंच तुमी ही रेसिपी फॉलो करा आनी अलत नेवऱ्यो करा आनी एन्जॉय करा. हांगा एक तुमकां हांव नेवऱ्यो मोडून दाखयता. भायल्या सायडीन एकदम क्रिस्पी आनी क्रंची आसा. तशेंच आमचें फिलिंग इवनली स्प्रेड जाला आनी आमची नेवऱ्यो भाजतना एकदम फुलुल्ल्यान. तशेंच रवा आनी साकर आमी ओट्टू घालिनासतना एक सायडीन गिटे गिटे जावन बंदवना. ही रेसिपी तुम्ही तयार करताना हे इन्स्ट्रक्शन फॉलो करा. म्हाका सबस्क्रायब कर साक आशिल्ल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. कोणी येदळ सबस्क्रायब करूना जाल्यार दयाकन म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब कर, म्हाका प्रोत्साह करात. भागी नातालाचे फेस्त तुमकां सर्वांक मेळटा आनी एका रेसिपी वट्ट. टील देन टेक केअर. गॉड ब्लेस. मेरी क्रिसमस टू यू ऑल.